राज्यांत पावसांत घसघशांचे लोकांच्यो गिट्टी पळोवपाक मेळटात। तशीच गर्दी फोंडेच्या आपेवाळ करमळी वाठारांतल्या घसघशाचेर पळोवपाक मेळटा। पूण आतां ह्या घसघशांचेर न्हावपाक आनी मस्तेपणां करप्यांक बंदी आसतली। सैम मोगींनी फक्त पयसुल्ल्यान घसघसो पळोवपाचो। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। पावस पडलो की सगळे कडेन झरे व्हांवूंक लागतात आनी हे झऱ्यांनी जे व्हाळ जे व्हांवतात झरे व्हांवतात तातूंतल्यान लोक खूब न्हावपाक म्हण येता, लोक पळोवपाक येतात। अशेंच आमी आसा ते पिरवळ कॉन्स्टिट्युन्सीचे करमळे केशव देवळाच्या व्हाळा कडेन आनी हो व्हाळ जो व्हांवता त्या व्हाळा पळयल्यार तुमी लोक खूब एट्रॅक्ट जातात आनी हांगा न्हावपाक येता ते बरें आसा। पूण लोक न्हावपाक येवन हांगा सारकी हळशीक करता, म्हळ्यार कोण स्वर दितात, बाटली फोडटात आनी नाका जाल्यार करता हांगा। ताका लागून गांवच्या लोकांनी एक डिसिजन घेतला की हो जो झरो आसा तो लोकां खातीर बंद करपाचो। तांचें म्हणणें आहा इतलेंच की तुमी येवन झरो पळयात, झऱ्याचे जे सोबीतकाय आहा ती पळोवपाक कोण आडयना तुमकां, पूण हांगा न्हावपाक दिवपा ना अशें तांचें सगळ्यांचें म्हणणें आसा। आनी कोणाक न्हावपाक दिवपा ना, कित्याक सकयल हांगा वयर न्हातात आनी हळशी करतात। सकयल देवूळ आसा, केशव देव आसा, त्या देवळाकूय खूब लोकांक खूब त्रास जातात। म्हणटकीर ताका लागून लोकांनी डिसिजन घेतला की हो झरो आसा तो बंद करपाचो। केशव व्हाळ आसा, केशव देवळ सकयल देवूळ आसा केशवाचें आनी हांगासर खूब वर्सां पयलीं असो हें ना की ते देवळाक लागून आमी खूब हें करतात, बरें सामकें जागृत देवूळ आसा। आनी हांगासर कांय मस्तीपणां करून कांय हें करपाक जायना लोकांनी, म्हणून आमी हांगा प्रयत्न केला की ते हांगासर बॅन करचें, म्हणजे लोकांक हांगा न्हावपाक दिवपाक ना। पळोवन गेले जाता पूण न्हावपाक दिवपाक आनी हें मस्ती करून सोरो बीन पिवप ना अशें म्हणून आमी सांगला येता। हांगा भुरगीं खूब येता न्ही? चड भुरगे येता हांगा? हय, भुरगे भरपूर येता, शेनवार आयतार सामक्यो गर्दी आसता आनी आयकना खंयच्यानी वाट हें करून वयर हें करता जाल्यार हांगासर भिनाल्यार वयर वयतात पठाराचेर। झगडी जाल्ली फाटीं, गेल्ल्या वर्साक बीन झगडी जाताली, कोणाची गाडयेक बीन उजो घातलो आनी कितें आशिल्लें कितें। सरकारान हो जे आसा न्ही वॉटरफॉल ते बंद दवरपाचो एक निर्णय घेतला, हो सरकारान हेका तुमचें सहमत आसा? हय, आमचें सहमत आसा आनी पंचायती हें करून आमी सांगून तें हें केल्लें आसा, बंद केल्लें। आमी यूज करता म्हणजे आमी आतां व्हाळाचें उदक यूज करिना। आमी हेवटेन आनी एक झरो आसा त्या झऱ्याचेंच फक्त आमी यूज करतात आतां सद्या। कारण कोणाक सांगलें म्हणून कोणाक कळना, सांगून आमी खूब प्रयत्न केले। हांवें वचून डेप्युटी कलेक्टर, पोलीस स्टेशन सगळें हांवें केल्लें आसा आनी थंय ल्हानसो बोर्ड सुद्दां लायल्लो आसा वयरसर, पूण तरी सुद्दां लोक करपाचे रावना। तेन्ना हांव हतबल जाला, म्हाका तसो हांकां कितले म्हणून बाकीच्यांक सगळ्यांक कोणाक कितले त्रास दिवपाचे, कोणाक सगळे जाण एकठांय जावन सगळ्यांनी केलें जाल्यार जावपाचें तें, ना जाल्यार कांय ना। आनी सरकारान ताका हें करूंक जाय, सहकार्य करूंक जाय। सरकारान सद्या आतां कितें केलां, जे वॉटरफॉल जे थोडे आसात न्ही तेंचेर बंदी हाडल्या, हें सरकारान योग्य केलें अशें दिसता तुमकां? योग्य केलें, थोडें बहुत योग्य केलां अशें म्हणटा, पूण आतां कितें जालां, हे वॉटरफॉल लोकांक हे प्रेक्षणीय पावसाळ्यांतूच पळोवपाक मेळटा, ते हरशीं केन्ना पळोवपाक मेळना। लोकांक पळोवपाची थोड्या इच्छा आसा, तांकां पळोवपाक मेळूं दी, तांकां तो आनंद घेवपाक मेळूं दी। उदका कडेन वचपाची बंदी घालपाची, थंय बाटल्यो हाडपाक बंदी घालपाची, थंय नाका आशिल्ली मस्ती हांगा कितें चल्लां तें सांगपाक म्हाका म्हाज्या तोंडांतल्यान येवचें ना उतरां, पूण हांगा जें चल्लां तें भयंकर वायट आसा। ते बंद करपाकूच जाय। अशें जर जाता जाल्यार बंद करूंक जाय, अशें जर जाता जाल्यार बंद करूंक जाय ना।
देवाचे तीर्थ आतां प्रेक्षणीय आसा ते त्र्यंबकेश्वरा गंगेक आनी खंय थंय वचून लोक न्हंयत न्हातात न्ही, तीर्थ न्हातात तशें तुमी हांगा न्हायात, देवाक पांय पडात, बसात थंय आनंद लुटात, तुमी जेवण हाडनात थंय जेवात, सगळें करात. पूण ती नाका आशिल्ली मस्ती बाटल्यो हाडून थंय पडप आनी तें नाका, तें जावपाक जायना. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर.